मेन विषय म्हणजे कितें आशिल्लें, एक म्हणजे जो 4 रस्ता ते पंचायत हो जो रस्तो आसा न्ही तो सामको डिप्लोरेबल कंडिशन. वारंवार आमी सामकी बातमी दीत आसात तेजे वयल्यान, पण आजून पर्यंत तेजे प्रिव्हेंटीव अशे कांयच मेजर्स घेवनात सरकारान. पण त्या प्रमाणे आमी कितें म्हणटात, जाता तितले बेगीन ह्या रस्त्याची डागडुजी करपाक जाय. आतां रोखडे तो एक 15-20 दिसांनी 20-25 दिसांनी चवथीचो बाजार सुरू जातलो आनी तेन्ना तर भयानक परिस्थिती आमचे खंयचे IDCच्यो व्हेहिकल्स किंवा प्रायवेट बसीस किंवा बाकीचे जे आसा न्ही तांणी रस्तो सामको फूल जाता. आमी जे सिग्नल मागले त्या सिग्नल मेळ्ळी आनी आतां मातशें खंय तरी कंट्रोल जाल्लें आसा. पण जो रस्तो मेन सांको आसा न्ही तो आनी वाडपाक जाय सामको. म्हणजे 3 रस्ते बरे आसात वायट, तो एक वाडपाक जाय. दुसरो इश्यू म्हणजे जो आमचे हो आमचो खंयचे MRF म्हणजे आमचो कचरा प्रकल्प हो आतां पेंडींग इश्यू आसा. जर 50-60-65 लाख रुपये सरकारान हांगा घातले आमच्या खंयचे ह्या पंचायतीक हो कचरा प्रकल्प चालू करपा खातीर. पण आज फाल्यां करून आतां कितली 2 वर्सां जालीं अजुनूय तो कचरा प्रकल्प सुरू जायना. आनी ह्या खातीर आज मोठी खडाजंगी जाली, पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात खडाजंगी जाली. सारकें जाय तशें एप्रोप्रिएट उत्तर मेळोना. त्या खातीर प्रत्येक वेळा तुमकां तो सरपंच सांगता की डेप्युटी ही ऑटोनॉमस बॉडी आमची पंचायत म्हणटात ती, कळ्ळें न्ही. आतां हो टॅक्साचो इश्यू सुद्दां तसोच केलो तेणी की तो BDO कडेन धाडलो. पण तुमी हांव म्हणटा तुमी कितें तरी डिसिजन घेतात. आमी तांकां सांगलेलें जो कचरा प्रकल्प आसा न्ही तो अंडर पोलीस फोर्स तुमी चालू करात म्हणून सगळें सांगलेलें. पण अजून पर्यंत ताजेर एप्रोप्रिएट अजुनूय पावना तांची पडना. आनी त्या खातीर इतली ग्रामसभा आमची डिले जाता सामकी. फोन केले, सगळ्यांनी मान्यता दिली आणि आम्ही ते घेवपाक स्टार्ट झाले. जवळजवळ 40 ते 50% लोकांनी टॅक्स भरलो. नंतर लोकांच्या नजरेक येयले की हें चड टॅक्स जाता म्हणून. आमी त्याक सहमत आहा, आमी बी टॅक्स पेयरच आसा. आनी ते आमी कितें जालें, आमी सगळे कार्यक्रम सुरू केल्ले कारणान लोकांनी 50% घेतलेल्या कारणान आमकां मातशें गायडलायन दिवन आमी ते BDOक धाडले. BDOन डायरेक्टर धाडला आनी डायरेक्टरान आमकां मॅक्झिमम पॉझिटिव्ह दिवचें की जेणे लोकांक हे टॅक्स कमी जावचें. आनी सद्या आमी टॅक्स भरिना आनी आमी सांगलां आमचे तांचो जो प्रश्न आसा तो डायरेक्टर केला बेगीन येवचें आनी तो लोकांक टॅक्स कमी जाल्यार आमी एकटें मातशें लक्षांत ना. IDCचो कितें तुमकां इन्कम येता पंचायतीन? तसलें IDCचें आमकां कांयच येना. पयलीं येतालो उपरांत खंय आतां बंद जालो. IDCचें आमकां आमचें NOC लागना, कांय लागना. आनी ते भुरगे सुद्दां जे आमचें कामां आसात तेंच्यांनी लोक आतां म्हणटा हांगसर आमचे बी हांव तांकां सगळें इंडस्ट्रियल अपील करता की मॅक्झिमम आमचे भितोडा क्षेत्राचे लोक ते कामां घेवचे आनी जी तेंचे जे सपोर्ट आसा आमी सदां आसतलो आनी तेणी आमकां सपोर्ट करता. हो आतां रस्तो आहा पयलीं लोकांक कडेन उलयलां सोलिंग हें करपाकूच जाय. तेका आनी पर्याय ना. म्हाका तरी दिसता सोलिंग करपाचें आनी जेटप्रेचर करपाचें. फाटीं जेटप्रेचर केलो मोठे पावसार केलो तो गेलो म्हणजे तेका एक दीस वच जाय आनी आमकां दिसता जावपाकूच जाय. नाका आमी पयर आमच्या निशा घालो म्हाजी मिटींग म्हाकाच आपयलो म्हटल्यार सगळें आपणाशिल्लो आनी कांय कारणान पण निशान कॅन्सल केली आनी मागीर थोडे दिसांनी घेवया म्हणलो कित्याक पॉलीस कित्याक पॉलीस सगळ्यांनी हाडून पडलो. ओनर सांगता आपल्याली जमीन दुसऱ्या तांकां लोकांनी ट्रेन बांदलेली. जेन्ना आमी थंय येतले तेन्ना कळटलें तो कोण तो मनीस आनी आमी ते पॉलीस हाडून कार्यक्रम
चांगले